नमस्कार, हांव सरितास गोवन रेसिपीन तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज आमी करूया पातळ फोवांचो चिवडो। ह्या हांवें पाव किलो पातळ फोव घेतल्या, एकदम पातळ फोव मेळटा ते घेतल्या। फोव चाळणीन घालून घेतले आनी तातूंतलो पिठो सगळो काडला। हे फोव आतां आमकां मातशे भाजून घेवपाक जाय। फुलयल्ल्या फोवांचो चिवडो केल्लो आसा, ताजी लिंक हांव डिस्क्रिप्शनान दिता, तुमकां जाय जाल्यार पळोवपाक जाता। चिवड्यान घालपाक हांवें हे सुके खोबऱ्याचे काप करून घेतले आणि हे खोबरे हांवें तेलान तळून घेतला। भिकणां हांवें तेलान फ्राय करून घेतल्या, काजू बियो तेलान फ्राय करून घेतल्या, भाजलेली चण्याची दाळ मेळटा ती तेलान फ्राय केल्या आणि खिसमिस फ्राय करून घेतला। हे घेता आसतना तुमच्या आवडी अनुसार थोडे कमी जास्त केल्यार जाता। गॅसार हांवें कायल तापत दवरल्या, तातूंत हांव फोव घालता। गॅसाची फ्लेम हांवें लो दवरल्या। लो फ्लेमीचेर हे आमकां ड्राय रोस्ट करून घेवपाक जाय। फोव आमकां हलक्या हातान भाजून घेवपाक जाय, नाजाल्यार ते फोव मोडटात। ताका लागून अशें सतत धवळत रावपाक जाय आनी एकदम हळू धवळून घेवपाक जाय। फोव भाजच्या पयलीं हांवें चाळणीन घालून घेतिल्ले आनी तातूंत बारीक पिठो आशिल्लो तो सगळो काडून घेतिल्लो। म्हाजी रेसिपी तुमकां आवडटा जाल्यार लायक करा आनी म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात। फोव भाजता आसतना लो गॅसाचेरच भाजपाक जाय। हे फोव पातळ आशिल्ल्यान भाजपाक खूब वेळ लागना। हे पळयात, भाजून जाले। आतां हांव हे दुसऱ्या आयदनान काडून घेता। कायलीन हांवें अर्द वाटी तेल घातलां। तेल तापले तशें तातूंत हांव हरव्यो मिरसांगो घालता। ह्यो हांवें 10 हरव्यो मिरसांगो बारीक कापून घेतल्या, त्यो घालता। हरव्यो मिरसांगो घालता आसतना तुमकां जितले तिखट जाय त्या प्रमाणे कमी जास्त केल्यार जाता। गॅसाची फ्लेम हांवें लो दवरल्या आनी मिरसांगो आमकां बऱ्यो शिजोवन घेवपाक जाय। मिरसांगांनी उदक उरपाक जायना। मिरसांगांनी उदक उरलें जाल्यार चिवडो मोव पडटा। मिरसांगो अश्यो बऱ्यो फ्राय करून घेवपाक जाय। मिरसांगांनी उदक अजिबात उरपाक जायना। आतां पळयात, मिरसांगो सुक्यो जाल्या। तातूंत हांव घालता करबेलाची पानां। करबेलाची पानां बरी फ्राय करून घेवपाक जाय, कुरकुरीत जावपाक जाय। ही पळयात, करबेलाची पानां बरी फ्राय जाली। तातूंत हांव घालता तीळ। हे हांवें 2 मोठे चमचे तीळ घेतल्या, ते घालता। तातूंत घालता अर्दो चमचो हळदीची पावडर, 1 चमचो घालता कोथमिरेची पावडर। मिक्स करून घेवया। आतां हांव गॅस बंद करता। हे फ्राय करून घेतल्या ते काजू, भिकणां, दाळ सगळी घालून घेता। आतां हांव तातूंत घालता फोव। हे आमी भाजून घेतल्या ते फोव घालुया। फोव घातल्यानंतर बरे सगळे व्यवस्थित मिक्स करून घेवपाक जाय। गॅस हांवें बंद केल्या। तातूंत घालुया चवी पुरतें मीठ। तातूंत घालता पिठी साकर, 2 मोठे चमचे हांवें पिठी साकर घातल्या। आणि आता हे सगळे व्यवस्थित मिक्स करून घेवपाक जाय। अशें सारखे मिक्स करून घेवपाक जाय। असो व्यवस्थित मिक्स करून घेवपाक जाय। पातळ फोवांचो चिवडो बरो एकदम कुरकुरीत जाला। पातळ फोवांचो चिवडो बरो कुरकुरीत जाला। खावपाक खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता। तुम्ही नक्की करात। माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तसेच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात। परत मिळूया अशीच एक रेसिपी घेऊन। तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त राहात, देव बरे करू।